सी, ब्रेड सगल्यांक लागता. आख्खे गोंयचे लोक, इंडियन सगळे लोक ब्रेड खावपी. वाडलो म्हणून प्रॉब्लम ना, क्वॉलिटी दिवपाची गरज आहा. 5 रुपया जाले म्हणून कोण फाटीं सरचो ना. 5 रुपया मिनिमम आहा आतां. ते कॉयन म्हणटा तो 5 रुपयाचोच मेवता आतां. पयशाचो वालोर जो 5 रुपया आहा तो व्हडलो ना, म्हणजे it is valuable, but bread should come quality, quality of bread should be there and also the So increasing quantity. Rate, they are also justified by increasing the rate. There is no problem. म्हारगाय वाडलेली आहा. लेबर आयज 750 रुपया जाल्लो आहा. लेबर नोटिफायड ना तो लेबर, अशेंच 750 रुपया सांगता. जाल्यार बेकरीन कोण लेबर गेलो जाल्यार तो पयलोच पगार मागतलो 600 रुपया दिसा. लॉंग टर्माक एवरीडे घेयशे तूं 750 लेबर. सो लेबर वाडलेलो आहा, म्हारगाय वाडलेली आहा, फायरवूड वाडलेलें आहा. इलेक्ट्रिसिटी बिलां वाडलेली आहा. जो तर कोण इलेक्ट्रिसिटीचेर ब्रेड करता पळय तेंचे उलयता, बिलां वाडलेली आहा. सो म्हारगाय वाडल्या, it is justified. आनी लोक बोब व्हडले बोवाळ मारपा ना, खाली क्वॉलिटी दिवपाक जाय. बेकर आमचे रिक्वेस्ट आहा सरकाराचे की तुमी क्वॉलिटी ब्रेड दिया.